बाबडीनो हेसांनी गोंयांत बरोच बोबाळ चलता. कसलो चवळ? कट्टराचो. की आमच्या गोंयच्या साहेबाक कितें मोडलें ताणें आनी ताका हाडचो धरचो अरेस्ट करचो असो जायते डिमांड्स आसा लोकांचे सगळ्याक आख्ख्या गोंयांत. न्हयच क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम सुद्दां ताका आवडूंक ना हें ताका म्हणलें तें. म्हणटूच त्या कट्टराक सोदचो. ते सोदूंक गेले, खंय मेळ्ळो ना पयलो. ताच्या भावाक हाडलो, पूण आतां तो मेवलो खंय. सोदून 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 तो मेवलो खंय. ताका हाडपाचें आसा. कितें करतलें नकळो आमी. ताका सोदलो आमी. सोदचो पडलो. पडोन गेल्लो तो. बाबीनो असले जायते चलता गोंयांत, जायते हे चलता. पूण थोड्यो वस्तू आसात त्यो लिपून उरता. गरजेच्यो वस्तू त्या आमकां खबर आसना. आनी एक खबर सांगता तुमकां. खारापूर म्हण आयकलां तुमी? खालापूर न्हू, सांताक्रूज न्हू. खारापूर सांकडे एक गांव आसा. खारापूर सरवन. आनी थंय हेसांनी जाले 19-20 दीस जाले लोक थिंगा प्रोटेस्ट करता. हें खबर आहा आमकां? थोड्यांक खबरूच ना. हें उदीक इम्पोर्टंट आसलें आमकां. हो उदीक हुस्को जायंक जाय आसलो. 5.5 लाख कितलेच तरी लाख स्क्वेअर मिटर आख्खो गांव आनी कोणा लोदा म्हूण ताका दिला. तिका कितलेच बोंगले येतले. 1,700 15,000 तरी लोक थिंगा वाडटलो. थिंगा जायतो लोक वाडटलो. जायते काजिनो, आर्टिफिशियल बीच सुद्दां ते करतले. कित्याक त्या वाटेन सांत इस्तेव त्या वाटेन लागीं ते त्या वाटेन दिवाडे चोडना त्या वाटेन. आनी लोकांचो गांव येता. गांवाचे जोरी पिड्यार, गांवचे जोरी पिड्यार जाता. तो लोक सादो लोक. आनी हांव हेसांनी म्हाका जायते जाणी विचारतात कट्टरा बद्दल. हांव कांय म्हणना कट्टरा. ताणें टेररिस्ट म्हणलें म्हणून तो गोंयचो साहेब टेररिस्ट जायना. आख्खो संवसार जाणा ताणें कितें केलां तें. हें फकत आमच्या मदें दुस्पड घालपाक, एटेन्शन पयस व्हरपाक, कारापुराचें एटेन्शन पयस करपाक, 39A हाचेर आमी निशेध मारता तें विसरपाक. हे टॅक्टिक्स आसा सरकाराच्यो. पूण आमकां दिसतालो, म्हाका दिसतालो म्हाका ओदीक हुस्को. हांव कारापूर 2-4 पाटी गेलां. लोकांक दाखोव की हांव तुमच्या सांगाता आसा. ह्या तुमच्या लढ्यान, ह्या प्रोटेस्टान हांव तुमच्या सांगाता आसा. हो म्हजोय हुस्को. हे तुमच्या गांवाक वायट जाता, म्हाका दूख दिसता. हे समाजाक, वातावरणाक, हे नेचराक वायट जाता, गांव पिड्यार जातालो, म्हाकाय दूख दिसता. अशें जायते फोट्योन्यो चलता. हो हुस्को. ही लोक ताका सपोर्ट ना. सरकाराचो सपोर्ट ना. आतां थोडे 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 भितर सरतात, फोटी मारतात, जायते चलतात. थिंगा बायलो त्यो आमी जाणा चिंबला, जावं मेलावली, जावं मिराबाग. थंय दिसांनी वस्तुऱ्यांचेर उलयतात. रिजर्वेशन न्हू तें, डिलिमिटेशन. रिजर्वेशन जालें, एटेन्शन दुसरेंच करता. लोकांच्या मनात बिश्टेंच हाडटा कितें. पूण थिंगाय बायलो, थिंगा बायलो प्रोटेस्ट करता. तांचो हुस्को ना कोणा. म्हणटच बाबडीनो आयज हो विशय आसा की हुस्क्यान बरोवन आमी गोरजेवंताक सोदुया. आमकांय हुस्को आसूंक जाय. हुस्को बेश्टोच न्हू त्या कट्टराक भितर घालो कितें. पूण जायत्यो वस्तू आसा. आमी सांडलेलीं मनशां आसात, आकांताक सांबाळिल्लीं मनशां आसात. ताका आमी पावोंक जाय. ही सायबीण माय भाशेन हो विशय आसा. आमकां असलो हुस्को जावंक जाय. आतां सायबीण मायचो हुस्को पळय. आमी जाणा जेन्ना देवाचो हुस्को आता मनशाक साल्वार करूंक पातकांतलो, पातकांचे ताळणींतलो देव मनीस जाता. आनी ह्या कार्यान सायबीण माय तिचो हुस्को जाता. ती ह्या देवाच्या प्लॅनाक आपूण सहकार दिता. ही आसा देवाची चाकूर. ती फुडें सरता. हो तिचो हुस्को जाता. संवसाराची सडवण जो देव करूंक सोदता ती तयार जाता ह्या पुताच्या आवय जावन.
आनी खरेंच सायबीणमाचो हुस्को गरजेवंत असावे. जेन्ना तेची भयण मावशे भयण वांसटी म्हणटाले पिरायेर म्हातारे पिरायेर तिका भुरगें जावचें आसा, म्हातारी ती, तिचो हुस्को तिका कोण आपयना यो म्हण, पूण ती पळयता गरज आपले भयणीची, धडवणान वेता ती उमेदीन आपले सगळे हुस्क्यान भरून तिची सेवा करूंक वेता ही म्हातारपणान. भुरग्यांक तिचे समोला बरो पार्थ जावं तिचो हुस्को जाता गरजेवंत. आयज हांवें पळयता जेजू सांडलो खंय, सांडटात आमची भुरगीं सांडटात. आनी जेजू कळोन आसना खंय जेजूची चूक ही जायतेपणी सांगता हांव. जेजू देव मनीस जालो वय असकपण आसलें मनशाचें आनी आमकांय मनशाक असकपण आसा हें जेजू दाखोवंक सोदता. जायतेपणी भुरगीं सांडटात, वायट रस्त्यार वेतात, दिशा तांच्या जिवितान ना. हें जावंक जाय हुस्को आवय बापायचो. म्हजें भुरगें कितें करता, म्हज्या भुरग्यांकूय सांडला. आवय आवय बाबाय तो म्हणटा हांव आनी तुजो बापूय तुका सोदूंक भोंवल्या, हुस्क्यान बरोवन खोतीनी तुका सोदूंक भोंवल्या, तुवें कित्याक केलें आमकां अशें. आनी आपल्या जेजूक 3 दिसांनी मेळटा तांकां. जेजू वायट करिनासलो पूण हुस्को जाता, सोदतात ते पूत आपलो तो. म्हणटच ती आमकां सायबीणमान शिकयता आमकां हुस्को दुसऱ्यांचो गरजेवंताचो न्हय मावशे भयणीचो पूण जायते आमच्या आसतलीं दुसरी मनशां तांकां गरज म्हज्या आदाराची. अशें खारापूर थिंगा आमच्याय सहकाराची गरज तांकां. ह्या प्रोटेस्टान आमी तांकां फोर्स दिवंक जाय. म्हाका कित्याक पडला फोण्या तर कितें जालें जाल्यार मागीर रडटा येता जाय पडटा दुसऱ्यांनी आमकां आदार केल्लो. फोण्या कितें जाल्यार तुमी मागीर प्रोटेस्ट मारतल्यात आनी तुमच्या प्रोटेस्टान दुसऱ्यांनी तुमकां आदार केल्लो. पूण आमकां आयज हुस्को जावंक जाय आसलो. जंय वायट आसा, जंय सांडलेले आसात ते सोदूंक आमी जाय, ते नीट रस्त्यार हाडूंक जाय. म्हाका कित्याक पडलां अशें धडोन जावंक जायना. सायबीणी तर म्हणलेलें हांव देवाची आवय जाता, ती मावशे भयण हा गरबेस्ताले जावं न्ही तिका आसूं, म्हज्या कुसव्यान जेजू आसा. पूण तिचो हुस्को जाता आपले मावशे भयणीचो. ती वेता तिच्या आदाराक. आमी जाणा जेन्ना त्या लग्नाक ती गेल्लीं काना गांवांत थोडी आमकां प्रसंग सायबिणीचे मेळटा जंय आमकां दिसता तिचो हुस्को दुसऱ्यां सोबे गरजेवंता सोबे. जेन्ना त्या लग्नाक पळय सोरो एक मुख्य वस्त आसली, जायतो लोक आयिल्लो आनी सोरो सोंपलो न्हय. आमी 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 तर कोणी जेवण केलें समजा सोरोच न्हू आनी लोक आयलो आनी जेवण काबार जालें. आमचे राकांत येता आतां कितलो लोक उपाशी पडटलो, आमकां आकांत येता. असो ह्या न्हवऱ्याचे राकांत आयलो. सायबिणीक सांगूंक ना ताणें पूण सायबिणीचो हुस्को जाता. तिका कळटा कितें तरी उणें आहा आनी ती आपल्या पुताशी वेता. बाबा तांकां सोरो ना, बाबा ती गरजेंत आसा. जेजू म्हणटा जरी म्हणटा म्हाका आमकां कित्याक पडला म्हण जायते पडे आमी कित्याक म्हणलें जेजूने ते आमी अशें म्हणटात म्हाका कित्याक पडला, म्हाका कित्याक पडलां तें. पूण जेजू अजाप करता. जेजू की हुस्को जाता, दाखयता आपली पदवी, उदकाचो सुद्दां सोरो करून दाखयता आनी तांची लज तो पयस करता. म्हणटकीर सायबीण माय अशी हुस्क्यान भरलेली हो गूण तिचो. तुमी वर्सा वर्स तेजी नवेनां करतात. होय विशय आयज जायते विशय आसा सायबिणी भाशेन सायबिणी भाशेन सायबिणी भाशेन. पूण सायबिणी भाशेन कोण जायना. सांत फ्रांसीस म्हणटा आमचो साहेब साहेब, पूण ताच्या भाशेन कोण जायना. आयज मार्कूची परब करता. सांत फ्रांसीस शावेर एक मार्को कसो आमच्या भारतान आयलो जेजू दिवंक. टेररिस्ट न्हय, कोणाची घुमटी कातरूंक न्हय, पूण ताका जेजूचो मोग दिवंक, ताका जेजू दिवंक. ताका हुस्को जालो. आपले घरदार सोडले, व्हडले फॅमिलींतलो मौजा मारपा येताली पूण ताका हुस्को जालो. जेजूचो हुस्को जालो क्रिस्तांव पोरचेचो, जेजूक परगोडपाचो. घरचो तुवें जेजू ना थिंगा. तसो सांत जुझेफ आज श्रीलंकेत गेलो. सांत फ्रांसीस सांग चड तेंप गोंयान आसलो तो, 6 म्हयने आसलो तो, पूण दुसऱ्या गांवांनी ताचो हुस्को जालो.
दुसऱ्या गांवांनी तो गेलो. गोरजेवंताक सांडलेल्यांक सोदूंक ताका जेजू दिवं. तर बाबडीनो आयज हो सायबिणीचो गूण, ह्या सांताचो गूण आयज मार्कूची परब पाळटा. ताणें बरयलें जेजूच्या शुभ वर्तमान. 4 शुभ वर्तमान आसा: मॅथ्यू, मार्क, लूक, जॉन. मार्कू शिस्नूय आसलो जेजूचो तो, पूण ताणें दुसरे कोणी जेजूची खबर ताका मेळ्ळी आनी ताका बरोवपाचो गूण आसलो आनी ताचो हुस्को जालो हे बरोवपांतल्यान. इट्स अ शॉर्टस्ट गॉस्पल. मार्कूचो धाकटो गॉस्पल. आनी जेजूची खबर हुस्को जालो जेजू दुसऱ्यांक दिवं. तर मारये भाशेन आमी हुस्क्यान भरलेले जावया. गोरजेवंतांक आदार न्हय. जेन्ना म्हाका गरज पडटा, जेन्ना हांव आकाताक सांबाळटा, म्हाका जाय हांव रावतां, कोणूय म्हाका आदार दितलो म्हूण, कोणूय म्हजे खबरेक येतलो म्हूण, कोणूय म्हजे सांगाता बसतलो म्हूण. तशेंच गोरजेवंत जाय ते तरेचे आसात. न्हय क्रिस्तांव, दुसरोय मनीस आसा गोरजेवंत आमचो जाय ते आमकां घोडे कोण सांगचो ना, अरे म्हाका हेल्प कर रे, म्हाका हें दी रे, कोण सांगचो ना. पूण आमचो एक क्रिस्तांव कसो आमचो हुस्को जावंक जाय, हांव ताका कसो आदार करतलो. ही जिवीत सायबिणीचें जालें. हो गूण सायबिणीचो. एका देवी न्हय ती, देव न्हय ती. सांत फ्रांसीस शावेर देव न्हय, सांत मार्कू देव न्हय, पूण ताचो हुस्को जालो देवा खातीर, दुसऱ्या खातीर. आमी मनीस कशे, आमी देव न्हय, आमी तांचे भाशेन जावं येता, सायबिणी भाशेन. हुस्क्यान भरोवन सांडलेल्यांक आमी सोदूंक, दुसऱ्यांच्या गरजेक आमी पावूंक, मारये भाशेन हो गूण आमी घेवया. न्हय आमच्या घरान, देतपडे आमच्याच घरान आमकां एकामेकाची गरज, आमच्या शेजाऱ्याक एकामेकाची गरज, आमच्या गांवांत, वावराच्या जाग्यार, शाळेंत आमी हुस्क्यान भरलेले जावंक जाय. न्हय म्हाका कित्याक पडला ना, वॉट आय कॅन डू फॉर द नीडी. आसलेल्याक न्हय, आसलेल्याक न्हू, सांडलेल्याक, नासलेल्याक आदार दिवंक जाय. आमी आसलेल्याकूच आदार दिता. तो म्हाका पार्टी दिता, हांव ताका पार्टी दिता, बाद करता, ड्रॉ. नासलेल्याक दिना ताका, गोरजेवंताक आदार दिता. हो गूण सायबीण मांयचो, हो गूण सांत फ्रांसीस शावेराचो आमी आमच्या जिविनान आपणावया आनी मारये भाशेन सुरकीचें सूख आमी जोडुया.